वंटीवेलो बापायचो फोटो कितें म्हणटा? जाणा, देंवचाराक शान दवरतलो जाल्यार सोरो रोड दवरपाकूच जाय. घे सायबा तुजें तीर्थ. सोऱ्यान जीव सोंपयलो तरी मेल्या उपरांतूय तुजें हें व्यसन वचना न्हय. एकदां म्हज्या यत्नांक येस मेळुनी, उपरांत एडिसन, न्यूटन आनी फकत रघु. वयर वचपाची इतकी ताकतीक? कोण उलयलो? कोण उलयलो? बापूय तुजो. तूं फोटवांतल्यान भायर कित्याक आयलो? कोणूय पळयल्यार आंग काडटलो बेश्टो. तुका सोडून हांव आनीक कोणाकूच दिसना, आनी उलयले तुज्या बगर आनीक कोणाकूच आयकुपाक येना. खबर ना तुका? तरी आसतना तूं फासकेंतल्यान भायर कित्याक सरलो? तूं आतां बेश्टो हांगा थंय भोंव नाका. बेर्थ, म्हज्या घरान भोंवपाक म्हाकाच बंदी. बाप्पा, आतां कशें सांगू तुका? तूं जितो आसलो तेन्ना हें घर तुजें आसलें. आनी आतां कोणाचें जालें रे? म्हजें. तोंड वयर करून उलयशी जाल्यार दात घालतलो पोटान. म्हज्या घामा कश्टाचें घर तुजें कशें जालें? मेल्या उपरांत वयर वतना तें तूं पोटार घेवन वचूंक ना. तूं म्हजो बापूय. हे खातीर जे सकयल उरले ते कांय आपसूक मजें जालें. म्हाका बापूय म्हणटा मरे. तशें जाल्यार म्हाजी निमाण एकूच इच्छा पुराय कर मरे बाबया. फुक्या सोय म्हाजी संपत्ती खाता. संपत्ती खंय संपत्ती? संपत्ती म्हणल्यार हे मोडके घर आनी ही मोडकी सायकलूच मरे. कांसूल रंगयतलो. बापाय कडेन अशें उलयतात. बाप्पा, तूं मेल्यार 5 वर्सां जालीं. मरतकूच बापूय बदलता. बापूय बदलना, पूण तुज्या सारको सोडूय घेना. हांवें रे कसलो सूड घेतलो तुजो? मेलो तरी म्हाजी फाट सोडिना. कित्याक सोडटलो? म्हजो फॉर्म्युला फाटीं उरला तो म्हाका दी. हांव आतांच चल्लो. म्हाजो आत्मो ताच्या खातीर ह्या संवसारांत घुटमळत उरला. दिवचो ना. जाता तें कर. हे पळय, तो म्हाज्या पुराय सोद्याचो अर्दुकुटो फॉर्म्युला. तो तूं पुराय करचा यत्न केल्यार कितेंय भलतेच जावं येता. कितें जाता ताचे परिणाम हांव भोगतलो. तुका भोगचें पडल्यार कांय नजो, पूण पुराय संवसाराक भोगचें पडल्यार कितें करतलो? रघुवीर, ओ रघुवीर. अरे वा, रघुचो रघुवीर जालो. कितली फुलां माळ्यार तो फॉर्म्युला तुका कसोच मेळचो ना. तुका रघुवीर म्हणपाक हांव पिसावला. जनेलाचेर पळय. अरे अरे मनोज, जनेलांतल्यान जो चोर कसो येता? चोर? आब्बा, चोरपाक कितें आसा तर ह्या घरान? पयलीं दारार रावन उलो मारलो. दार काडेना म्हण जनांतल्यान भितर सरलो. वचू? नाका नाका, यो बस. अरे, ताका ह्या प्रयोगाचो वास लेगीत दिवं नाका. बस आनी सांग, कितें नवी खबर? तुजो नवो प्रयोग खंय पावला? तुका रे कशी खबर? शास्त्रान प्रयोग करचो ना जाल्यार कितें भजी भाजतलो? जाणाय मरे, पुराय संवसाराक ह्या प्रयोगाचो फायदो जातलो. सगळेच म्हज्या उपकारान उरतले. दुसऱ्यांच्या मनांतले वाचपाक मेळटा तोच मरे हो प्रयोग. हे तुका रे कशें कळ्ळें? तुवें सांगिल्लें मरे तें. हांवें केन्ना तुका सांगिल्लें? आनी म्हाका कसो उगडास ना तर? शास्त्रज्ञांच्या तकल्यान कितें एकूच विचार आसता? 1000 विचार घोळटात. कसो उगडास उरतलो? जाव येता. आमचें अशेंच जाता. तुका शिंगा लायता तो फॉर्म्युला व्हरपाक आयला. फॉर्म्युला व्हरपाक आयल्यार हांव दिवं नाका? म्हाका कित्याक जाय तो फॉर्म्युला? हांव कितें भाजी करतलो तो व्हरोन? दिसता पळय कितलो सादो, पूण मनान कितें शिजला देव जाणा. तेच खातीर हो प्रयोग म्हत्वाचो. दुसऱ्याच्या मनान कितें शिजता तें कळ्यार कितलें बरें जातलें न्हय? हय हय, खऱ्यानीच. शिला खंय पावले काय? शिलाचो आतां मदींच कित्याक विशय काडलो? अरे, हांवें अजून शिलाचो विशय खंय काडला तर? काड मरे तर बापया. हांव विचारपाक आनी तुवें विशय काडलो. सांग, आयज येवंक ना शिला? अरे, गेलो. गेलो? फुड्यान कोण उबो आसा? बापूय तुजो. तो फोटवांतल्यान पळयता तुका. मागीर गेलो कशें म्हटलें तुवें? फॉर्म्युलाची गजाल सोडून हांव वतलोच कसो? फॉर्म्युलाची? तुका आनी कितें आयकुपाक येता मरे? हांव शिला म्हणटा आनी तुका फॉर्म्युला आयकुपाक येता. सॉरी. शिला मेळिल्ले तुका? ना. तूं मेळिल्लो शिलाक? हांव. ताचें तोंड पळयल्यार 4 दीस संडास बंद जाता म्हजो. जेवण खाण चलना म्हाका. नाका चलू. तुका खंय संवसार करपाक जाय ताच्या वांगडा? संवसार करतलो हांव. म्हजे खातीर उतर घाल मरे. मजान जावचें ना. हे पळय, शिला म्हाका मेळना जाल्यार हांव खऱ्यानीच पिसो जातलो. म्हणजे आतां तूं कितें शाणो आसा तर? म्हणजे तूं म्हाका पिसो म्हणटा? आनी कितें म्हणू? ते तुका मातूय मीठ घालना तरी तूं मात धांवता ताच्या फाटल्यान. हेवटो कसो? मोगाचें अशेंच आसता. तो करचो पडना.
तो जाता. उपरांत कांयच सुचना. सुचना जाल्यार आसूं. कविता ती मोगाचे यशच आसता तो करचो पडना. तो जाता. उपरांत कांय सुचना. ताण भूक लागना. दीस रात मन विडविडटा. ताच्या दर्शनाक डोळे आशेतात. मोग करचो पडना. तो जाता. वा वा वा. तुका कितें कळ्ळें कवितेतले? कविता? मागीर तुका कितें दिसलें? हांव धडो आसता तुज्या मुखार? हेच खातीर हांव मोगाची भानगडीन पडना आनी तूंय पडूं नाका. हे म्हाका सांग रे, ताच्या मनांत कितें आसा तें? ताच्या मनांत कितें चल्लां तें सगळें ज्युस्त सांगता तुका. आतां फकत कांय दीस वाट पळय. कितले दीस? तो मेरेन शिलाक 4-5 भुरगीं जातली. गुड गुड गुड. हातून तुका गुड कसलें दिसलें? हे सोल्युशन आनी मातशें तांबडें जालें म्हणटकच म्हजो प्रयोग यशस्वी जातलो. हे रघु, आतां तरी दाखय मरे तो फॉर्म्युला. तुका कित्याक तो? तुज्या विशीं केन्ना फाटी फुडें कितें सांगपाची पाळी आयल्यार ह्या सदाचो फॉर्म्युला तुवें म्हाका पयलीं दाखयल्लो. हें तरी सांगपाक मेळटलें. म्हणजे शिलाक इम्प्रेस करपाक मेळटलें. खाल खोट आनी भायर काड ताका. धड न्हय तो. पयलींच्यानूच तूं त्या खातीर जळटालो. हांव शिलाची कित्याक जळटलो? म्हजो पयलो आनी निमणो मोग तो. हाचो मोग त्या फॉर्म्युलाचेर. हाचो मोग त्या फॉर्म्युलाचेर? शिलाचेर. वदळचे निवळ जाल्यार आनीक ग्लास भरून हाडूंक. म्हणजे रातचो आज तुका आतां आयलो? म्हणजे राती तुवें शिलाच्या पिकासाक लागून इल्ले तोंडाक लायिल्ले रे. इल्ले इल्ले करून एक दीस फासकीन वचून बसतलो. हांव म्हजे कुशीक ताका घेवचो ना. नाका घेवं. ना ना, आनी केन्नाच घेना. तूंच पळोवया आतां. म्हजो फॉर्म्युला म्हजे सुवादीन कर. उपरांत सासणाचो तोंड घेवन वता. तूं असो आयकुपाचो ना. तुजें वखदूच घेवन येता. हॅलो. हॅलो. येस बॉस. काम जालें? ना ना, अजून काम जावंक ना. रघु खंय आसा? रघु भितर गेला. तुका फॉर्म्युला मेळ्ळो? ना, तोच फॉर्म्युला सोदता न्हय. तूं आत्ताच्या आत्ता खंय यो? हय हय येता. पावलो. 2 मिनटां भितर पावपाक जाय. हय बॉस, 2 मिनटांनी पावता. रघु वता रे हांव. शिला येतकच एक मिस कॉल दी. राव मरे, हांव भायर तरी येता. गेलो. जे आयकुपाक जाय तें तूं केन्नाच आयकना. कितें आयकुपाक जाय आसलें? तुजी पिरंगण? धर हो ग्लास आनी फासकेन वचून बस. तुका खबर आसा तूं कसलो प्रयोग करता तो? दुसऱ्याच्या मनांत कितें आसा तें वाचपाक मेळटा तसलें वखद सोदून काडपाचो. हांवें तशें बरयलां त्या कागदाचेर. बाप्पा, तुजे अक्षर मरे सामके कोंब्याचे दोके. मातशें निवळ बरयलें जाल्यार कितें जावपाचें? अर्दुकुट्या गिन्यानाचेर येदो व्हडलो प्रयोग करता तो भंय दिसना तुका? तुवें प्रयोग केल्लो तेन्ना तुका भंय दिशिल्लो? पयलीं भंय दिसूंक नाशिल्लो, पूण उपरांत ताचे परिणाम येवजिल्ले तेन्ना घाम सुटलो. ही पाळी तुजेर येवची न्हय म्हणून तुका सांगता. बंद कर तो प्रयोग आनी तो फॉर्म्युला म्हजे स्वाधीन कर. रघु रघु रघु. ह्यानी वादळ कित्याक आयलें काय? रघु, हे कितें चल्ला? खंय कितें चल्लां? वाच ही पत्रां. माय लव शिला, आय लव यू. आय हेट यू. तूं मेळना जाल्यार हांव वीक घेतलो. हांव हाडून दिता. तूं म्हजी ड्रीम गर्ल. तोंड पळय आरशान. हे कितें चल्लां रे गो? तूं मातशें तोंड दाप. वयल्यान हांवूच तोंड दापू? शी शी शी. अशी प्रेम पत्रां? शी शी शी. म्हाका लज दिसता. पूण हांवें बरोवंक नात ती. हांवूय तेच म्हणटा. ही प्रेम पत्रां तुवें कित्याक बरोवंक नात? केन्ना बरयतलो? कितें? प्रेम पत्रां. म्हाका तशी पत्रां. प्रेम पत्रां. हय हय तीच ती. तशी पत्रां बरोवपाची म्हाका संवय ना. आवडना तें म्हाका. बरोवपाक आवडना जाल्यार तोंडानूच सांग मरे. कितें तें? आय लव यू. बरें सुदारला मरे. लज दिसता रे? कोणाची? म्हजी. हांव फुड्यान आसतना तुजीशी लज दिसतली ताका. तुजी कित्याक लज दिसतली म्हाका? तशें जाल्यार एकूच प्रेम पत्र बरय. फासकेन घालून दवरतलें तें हांव. एकदां सांगलें न्हय म्हाका तशें पत्र बरोवपाक आवडना म्हूण. तशें जाल्यार तोंडानूच सांग. म्हजो कित्याक अंत पळयता? हांव तुजो अंत पळयता? म्हजी फाट सोड. जीव गेलो जाल्यार लेगीत तुजी फाट हांव सोडचें ना. एक सांग गो, हांव तुका इतलो हटफट करता, तुका मातूय वायट दिसना? आपल्या मनशाचें वायट कित्याक दिसतलें? पूण म्हाका एक सांग रे, खऱ्यांनीच तुका म्हजें मातूय चुचुरे दिसना? म्हाका चुरचुरे दिसता ते मनोजाचे. तो बाबडो कितलो तुज्या मोगा खातीर आशेता, वळवळटा गो तुज्या तो मोगाक. वळवळू? हांव कितें करूं म्हणटा? लग्न. तुज्या वांगडा? हे पळय शिला, म्हाका लाय चुट्टी.
तो मनोज दीस रात तुजेच विशीं उलयता, खिणा खिणा तुजेच विशीं चिंता. हांवूय तुज्याच विशीं चिंता, तुज्याच विचारांनी आसता. मनोजा सारको भुरगो तुका सोदून लेगीत मेळचो ना. तूं आसा तो, ताचे कडेन पयशे आसात, तो तुका सुखान दवरतलो. ताचे परस तूं म्हाका अदीक सुखान दवरतलो. विश्वास आसा म्हाका. रघुच्या बाप्पा, रघूक म्हजो मोग जातलो अशें कितें तरी कर. इतलेंच मागता हांव तुजे कडेन. तथास्तु. नाका, हो म्हाका आनीक फोंडान घालतलो. बापूय केन्ना आपल्या भुरग्यांक फोंडान घालता. पळय, ताका कवळें तें तुका कळना. तुजी उतरां फाटल्यान घे. सोडिल्लो बाण आनी दिल्लें उतर केन्ना फाटी घेवपाक मेळटा तर. मेलो आतां. पयलीं म्हजें काम कर आनी उपरांत मर तूं. म्हज्या रघू विशीं कांयचे काय उलयशीत जाल्यार वाणांनी तोंड फोडटले धरून. जाणा रघू, तूं हय म्हणिना जाल्यार रावणान सीतेक विकरून व्हेल्ली तशें एक दीस हांव तुका उखलून व्हरतलें. वता आतां हांव. अरे, ते तुका धमकी दिवन गेले. ते वचू रे, पूण राव म्हणल्यार वदळ खंय गेल्लो तर तूं? हा, खंय ना, एक काम उगडास जालें, करून आयलो. रघू, खरें सांगा, तुका अशें दिसना की संवसारांतल्या सगळ्यात गिरस्त मनीस जावचो म्हण? दिसप आनी जावप हातूंत खूब फरक आसता. ह्या प्रयोगा भशेन हो पुराय जावचो अशें दिसता, पूण कितले दीस जाले पुराय जावचें नांव घेना. दीस रात वळावळा करचे परस पायार पाय उडोवन खावपाक जेवपाक संवसारांतली सगळीं सुखां मेळ्ळ्यार कोणाक नाका जाल्यात? हा, शिला मेळटकच तुका ते सगळें मेळटलें हेच सांगपाक सोदता मरे तूं? ना रे, म्हाका एक बेश्टी सुंगशीक कशें दिसता. हो फॉर्मुला विकपाचो जाल्यार कितल्याक विकतलो तूं? पिसावला तूं? तुज्या बापायक असो प्रस्ताव आयिल्लो, ताणें तो न्हय काडलो. हेच खातीर 7 जल्माचे दळडीर तुमच्या घरान रावता. ताका आतां रडून कसलो फायदो? होच प्रस्ताव तुका कोणें दिलो आनी सांगलें, ह्या फॉर्मुला बदला तुका जाय ती रक्कम सांग. जाल्यार कितली रक्कम सांगतलो? तूं कितें उलयता हे? सांगलें न्हय, एक उमळशीक म्हण. आतां तुवें सांगलें 10 लाख, जाल्यार ते दिवपाक म्हजे कडेन आसपाक नाका. तुज्या मनान कितें चल्लां कांयच थांगपत्तो लागना म्हाका. एकदां तुजो प्रयोग जावनी, उपरांत कळटलें तुज्या विशीं म्हाज्या मनान कितलो मोगा आसा तो. हो प्रयोग यशस्वी जाला काय ना ते तपासून कशें पळयतले रे? येस, कसलोय प्रयोग पयलीं सुण्या मांजराचेर करून पळयतात. ते खरें रे, पूण हो प्रयोग जनावरांचेर करून पळयतलो जाल्यार तांकां वाचपाक कळूं नाका, आनी ते वाचतात ते आमकां कळूं नाका. एक काम करया, तुजो फॉर्मुला म्हजे कडेन दी. मागीर कितें जातलें? हांव जनावरांची भास जाणना जाल्यार मनशा कडेन घेवन वता आनी तुका हांवें सांगता तुजो फॉर्मुला सारको आसा काय ना ते. फॉर्मुला चुकीचो आसपाकूच शकना. तो म्हज्या बापायचो सोद. हांव फकत जाणा जावपाक सोदतां हांवें हो प्रयोग केला तो फळादीक जाला काय ना ते. तेच बद्दलच्यान हांव तुका सांगता न्हय, पूण तुका तें कशेंच कळना. फॉर्मुला दी म्हजे कडेन. वदळच्यान तूं फॉर्मुलाचो मागता मरे? जाणा रघू, तूं आमच्या देशाचें नांव वयर काडटलो आनी हो फोंडान घालतलो. अरे, बापू खंय रे तुजो? तो मेल्यार 5 वर्सां जालीं. तें खबर आसा रे म्हाका. हांव विचारता, हे फासकेंतलो तुज्या बापायचो फोटो खंय गेलो काय म्हण? गेलो आसतलो पासय मारूंक. कितें? पासय मारूंक? आरे, बाप्पा खंय गेलो रे? वदळच्यान हांव तुका कितें विचारता तर? कोल्याचें लगीण? अरे हा, सारको करपाक दिला. सारको करपाक म्हणल्यार? खता पडिल्ली रे, पळोवपाक बरो दीस नासलो, दिलो सारको करपाक. केन्ना मेळटलो? फाल्यां वर म्हणला. कितें तें? फोटू. फोटवाचें विचारिना हांव. तुज्या प्रयोगाचो रिजल्ट केन्ना मेळटलो काय म्हण विचारतालो. म्हजें नांव केन्ना वयर सरता अशें जालां न्हय तुका? तुज्या नांवाक पडू पाड. कितें? म्हणजे तुज्या नांवाक कितें पाड पडल्या अशें म्हणपाचें आसलें म्हाका. तुका सगळो गांव वळखता. आतां ते संवसारा पावतले इतलेंच. रघू, हे वखद सगळ्यान आदी म्हाका दी. तें रे कित्याक? तुजें काय म्हजें? शिलाच्या मनांत कोणाचें नांव बरयलां तें वाचपाक. म्हाका खात्री आसा ताच्या मनान तुजेंच नांव बरयल्लें आसतलें. तें बी मार्करान. प्रेमपत्रां बरोवचे परस ताका कितें आवडटा ती वस्तू घेवन दी मरे ताका. राव रे, तुका कशें कळ्ळें हांव ताका प्रेमपत्रां बरयता म्हूण? ताणें सांगलें. दाखयल्ली. दाखयल्ली? वाचपाक दिल्ली. वाचपाक दिल्ली? शी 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 शी, विटयलें हाणें. तें तुका पत्रांत दाखोवपाक पावलें. जावं रागान, म्हाका एक पत्र बरोवचें अशें मात दिसलें ना. हॅलो हॅलो.
अशेंच जाता वाचता भलताच फोन पण दर एकल्याक दिसता आपलोच फोन वाचता. हॅलो हॅलो सांग बॉस. खंय पावलो रे तूं? हांव रघुगीर आसा. म्हजें जालें का? ना अजून काम जावंक ना. त्या यत्नान आसा हांव. म्हजें काम जातलें तरी मरे? पळोवया. तुवें फॉर्म्युला पळयलो तो? ना अजून नदरेक पडूंक ना. मागीर म्हजें काम केन्ना करतलो तर तूं? समता तितलें तुमचें काम बेगीन करपाचो यत्न करता हांव. म्हाका दिसता म्हजें काम तुजे कडेन जावचेंच ना. नाका एकूच चान्स दी. हॅलो हॅलो आतां कित्याक रडटा? आनी कितें करतलो हांव रडटा म्हज्या नशिबाक. हॅलो हॅलो दवरलो फोन. आनीक कितें करतलो तो? पयशे म्हणून रड कोण आयकतलो? तूं हाका रड म्हणटा? कोणाचो फोन रे? म्हज्या बॉसाचो. सर्वीस करता न्ही तांची. उलोवणी खावपाकूच जाय. बेश्टोच कोण कोणाक उलयना. काम बी सारकें करूंक नासतलें तुवें. कामा खातीर येता न्ही तुजे कडेन. म्हजे कडेन रे कसलें काम तुजें? बरें जालें तूंय हांगा मेळ्ळो तो. हो आनीक खंय वयतलो? उजवाडटाच तो हांगा येवन बसता आनी काम करिना म्हूण बॉसाची तापोवणी खाता. ए सागर उमेदीन फुल्ला समोर तूं. कसली उमेदीची खबर आसा काय कितें रे? हय उमेदीचीच खबर. आयज साखरपुडो जालो म्हजो. जाव सायबा तुजे जाग्यार पडले तर. सागर सागर तूं काल येता म्हणटालो न्हय रे? मागीर खंय पावलो तर तूं? रेशमागेर साखरपुड्याचो दीस थारोवपाक. बरो फास्ट मरे तूं. काल दीस थारावपाक गेलो आनी आज साखरपुडो करून आयलो. लग्न केन्ना तर? फाल्यां. फुडल्या म्हयन्यांत. जाणा मरे रघु मनोज हे सगळे जावपाक पावले बाप्पाक लागून. म्हाका लागून? हे न्ही कसले अप्सरण. म्हज्या बापायन तुमचें जुळवून दिलें? तुज्या बापायन न्हय रे. तो वयर बसला त्या बाप्पान. आनी ताचो बापूय खंय बसला तर? सायबा बाप्पा म्हणल्यार गणपती बाप्पा. आमच्या जाग्यार पडून दी म्हणून 21 मोदक हांगा इल्ले. अरे बाप्पा हांगान केन्ना बसलो तर? म्हणजे म्हजो बापूय तुकाय दिसपाक लागलो? हांव कितें कुड्ड तर. हे फासकेंतलो तुजो बापूय म्हाका स्पश्ट दिसता. पळयता पळय कसो म्हाका रागान. तो बाबडो आसा तसो दिसता फोटवान. हांवूय तेच म्हणटा. हो फोटो केन्ना पावलो हांगा? रघु तूं वदळ फोटो सारको करपाक दिल्लो म्हणटालो न्हय रे? पळयल्या मनोजान तकली कशी उडयल्या ती? कितें हांवें तकली उडयल्या? आनी कोणे हांवें उडयल्या तर? जाणा मरे सागर वदळ म्हाका म्हणपाक लागलो फोटवाक खतां पडिल्ले वरी दिसतात सारको करपाक दी. अशें म्हणिल्लें हांवें? आनी कोणे हांवें म्हणिल्लें तर? हांवें वयल्यान तुका सांगिल्लें फोटवाक कांयच जावंक ना. तुज्या दोळान खतां पडिल्ली आसतली. जाल्यार हो कितें म्हणटा जाणा? तें कांय ना. फाल्यां आपुणूच व्हरून फोटो सारको करून हाडटा. म्हाकाच कळना हांवें कितें म्हणिल्लें तें आनी तुवें कितें म्हणिल्लें तें. मोगात हें अशेंच जाता. अणभवतल्यान सांगता हांव. रघुचें कशें जाता तर? तूं मातसो वगीर राव पळोवया. हांवें चुकीचें कितें सांगलें तर? बाबडो आदींच बेजार आसा. ताका आनीक बेजार करूं नाका. मोगान बेजार जावन कशें जायत? पाशेच काडपाकूच जाय. भरिल्ल्या पोटाक ढेकर दिवपाक तुका कितें जाला तर? हे मात सारकें उलयले हो. तुका स्पेशल कमेंट दिवपाकूच जाय आसलो. खरेंच सांगल्यार स्पेशल कमेंट म्हणटा मरे. तें जाला तशेंच दी. व्हरता घरान ओडटा ताळ्यान. ते आमच्या सारक्या मेल्ल्यांकूच बरें. तो ह्या सोल्युशना विशीं उलयता. कसलें तें सोल्युशन? तुका आनी कित्याक तें? फुकट मेळ्यार कोणाक कितें नाका जाला? जाणा मरे सागर म्हजो एक प्रयोग चल्ला. दुसऱ्याच्या मनांतले वाचूंक येता असले वखद करपाचे हांव यत्नान आसा. हय दुसऱ्याच्या मनांतले वाचूंक कळल्यार संवसार कितलो सुखी जातलो न्हय? म्हाका एक गोड्डी तर. तुका आनी कित्याक तर तें? तुजें सगळें थाऱ्यार पडलां मरे. रेशमाच्या मनांतलें म्हाका कळ्ळें जाल्यार हांव ताका लग्ना उपरांत आनीक सुखी दवरपाक शकतलो. जमता जाल्यार घरा व्हरपाक एक पेलो भरून दी. तो आनीक कित्याक तर? रेशमाकूय दिता. म्हणजे ताका म्हाज्या मनान कितें आसा तें कळटलें. म्हणून पियोलो भर? पेलो न्हय कळसो भरून दी ताका. तूं वगीर राव थंय. हय मरे हांव वगीर रावूं? व्हडलो शास्त्रज्ञ जालो न्हय रे तूं आतां? तुका हें सगळें हाडपाक पयशे कोण दितालो रे? हांवूच मरे. आतां हांवूच तुका परको जालो? हेच उपकार मरे. पळय ताणें उपकार वयर काडले. उपकारूच ते. म्हणजे दिता मरे तर? म्हजोय पेलो भरून दी. ताळो सुकला म्हजो. एक थेंब मेळचो ना. इश्टाची हीच किंमत केली मरे तुवें. हे कितें उलयता तूं? अरे शाण्या म्हजो प्रयोग अजून पुराय जावंक ना. तुवें हें घेतलें आनी तुजें कितें बरें वायट जालें जाल्यार मागीर कितें करतलो? अरे रे तरी बरें मरे. हांव निकतो पेलो तोंडाक लावपाक वतालो. हे पिवंक ना मरे त्यो. छे म्हजो जीव कितें वयर आयला तर. जाणा मरे मनोज सागर हो प्रयोग यशस्वी जातकच म्हजें सपन साकार जातलें. म्हणजे साखरेचो कारखानो
तुका अरे म्हाका न्हय तो ग्लास. तुका न्हय जाल्यार आनी कोणाक तर उदळच्यान दी दी करून फाटल्यान लागला. हो दिता आनी तोंड बंद करता एकदम. बस तूं. बसना हांव वता आतां. गेलो कोलो. म्हज्या इश्टाक कोलो म्हणटा. लाणगो तो. आसूं लाणगो, पूण म्हजो इश्ट तो. धर हो ग्लास. म्हाका एक सांग रे, तुजो प्रयोग यशस्वी जाला काय ना तें कसो तपासून पळयतलो तूं? जनावरांचेर प्रयोग करतलो? जनावरांचेर कित्याक? म्हजे इश्ट आसात ते केन्ना पावतले तर म्हाका. सागर रघुक पळोवपाक म्हणून भितर गेलो आनी थंयच न्हिदलो काय कितें रे? अलीबाबाची गुवा फकत काणयेत आयकिल्ली, आयज प्रत्यक्षात पळयली. बाबड्याची गरिबीची कित्याक फकाणां करता? फकाणां मातशें भितर वचून नदर मार. कितें आसा अलीबाबाच्या गोंयत आशिल्ली तसली माणकां मोतयां? कसली माणकां आनी कसली मोतयां. घराचे स्क्रॅप यार्ड करून दवरला. तूं ताचे स्क्रॅप यार्ड पळोवपाक गेल्लो काय ताका सोदपाक गेल्लो रे? सगळ्या खाची कोणशांनी सोदलो. संडासाचे दारूय धाडयले. शी कितें? शास्त्रज्ञ तो. सांगपाक येता ताची तंद्री खंय लागत ती. घराचे दाट सताट उक्ते दवरून खंय गेलो काय? खंय पयस वता जाल्यार दाराक कुलूप तरी लावन वचपाक जाय. दाराक कुलूप लावपाक आसा कितें तर ह्या घरात चोरून व्हरपा सारकें. पुरो रे चावटपणा. कितें गो रेश्मा? कोणाचो मोग? म्हज्या इश्टाचो. कितें म्हणटालो तो? हांव कित्याक सांगू? सांग रे आतां. म्हज्या तोंडाक पळोवं नाका गो. इतली लज दिसता म्हजी? लज दिसना. 4 दीस जेवण चलचें ना म्हूण हुस्को दिसता. ताका लागून 4 दीस न्हय 8 दीस उपाशी रावपाक हांव तयार आसा. पूण म्हाका लागून तूं उपाशी रावल्लें म्हाका नाका. रेश्मा ताका सांग गो सांग म्हणून. कित्याक बाबड्याक सतायता? हे बाबडे तोंड पळय बाबड्याचें. तो पिसो म्हणून वळवळटा हाच्या मोगाक. म्हाका सांगता आपल्या खातीर उतर घाल म्हणून. तो कित्याक सांगना तर हाका? लज दिसता आसतली बाबड्याक. लज ना तो भियेता हाका. म्हाका भिवपाक हांव कितें वागीण तर? वागीण न्हय वागूट. सागर कितें उलयता तुवें? ताणें खंय इंग्लिशींतल्यान 3 उतरांचें एक प्रेमपत्र बरयलें आनी हाका दिलें. हाका खंय इंग्लीश वाचपाक कळटा तर? तू त्या मेल्याची गजाल सांगता? हो आनी तिसरो कोण मेलो तुजे? तिसरो न्हय दुसरोच तो मनोज. हय मरे. आनी कोण समजलें तूं? रघु. ताकाच तर हांव रावला. तो ना जाल्यार आनीक कोणूच ना. तशें जाल्यार मर तूं. तूं कोण सांगपी म्हाका? रघून सांगल्यार हांव आत्तां जीव सोडीन. वता हांव. ताका आडय जीव बी दित ते. रघून सांगल्या बगर कशेंच जीव सोडचें ना तें. तूं वचना मरे ताच्या फाटल्यान? तूं आसतना हांव कित्याक वचूंक ताच्या फाटल्यान? तशें जाल्यार हांवूच वता. गेले. हो रघू आनी एक घराची प्रयोगशाळा करून दवरल्या. चुकून कित्याक हात लागल्यार अणुस्फोट जावन आसा. अख्खो गांव घरा सयत मातये भरवण. तुका आनी जळोवपाची गरज ना. म्हाका आनीक जळोवपाची गरज ना. ह्यानी कितें करून दवरला? घेशीत बी तें त्रासान पडटलो. हे घेतल्यार उपरांत जाका तूं पयलीं पळयतलो ताच्याच मोगान तूं पडटलो. हांवें सोद लायला ताचो. चुकून फॉर्मुलाचो कागद फाटल्यान उरलो आनी जुस्तो रघूक सापडलो. हाचो भिरांकूळ परिणाम खबर ना ताका. तो म्हणटा आपूण दुसऱ्याच्या मनात वाचूंक मेळटा तसले वखाद सोदून काडटा. दुसऱ्याच्या मनातले वाचपाचे वखद आसतले. हांवें कितें सांगिल्लें तर कोल्याचें लगीन. रघू खंय गेला काय? ताका खंय खबर आहा हो प्रयोग पुराय जाला म्हणून. गेला आसतलो प्रयोगाचें सामान हाडपाक. गेला आसतलो प्रयोगाचें सामान हाडपाक. उदळच्यान मेलो हांव उलयता तेच उलयता. रेश्मा आनी खंय गेले? आतां शिला फाटल्यान धांवला न्हय रे. आतां शिला फाटल्यान धांवला न्हय रे. शाब्बास. एक लेगीत उतार दुसरे वापरूं नाका. रघू तरी येवपाक जाय आसलो. दारार कोण उबो आसा? बापूय तुजो. राती मेल्ल्याक कशी न्हीद लागली. खंय गेल्लो रे तूं? घरदार सताड उक्ते. दार बंद दवरल्यार खंय बसतलो आसलो तूं? हे खातीर मुद्दाम उक्ते दवरिल्ले. तुजे खातीर. रघू जाला जाल्यार दुसऱ्याच्या मनातले वाचपाक मेळटा ते वखद दी. तूं वाचल्यार दुसऱ्याच्या मनातले वाचतलो मरे. उलोवपाकूच जाय जाल्यार कितें बरें उलय मरे. म्हणजे ते वखद घेतल्यार डायरेक्ट वयर काय कितें रे? तशें
तें सुखूच सूख दिवपाक सोदता. ताच्या मनातले वाचपाक मेळ्यार आमच्या संवसारात दुखाक सुवातूच आसची ना. मुलाखत बरी चल्ल्या. ते वखत तांबडे केन्ना जातले रे? खंयच्याय खिणाक? ते तर केन्नाच तांबडे जावन वाट पळयता तुजी. अरे हय मरे, तांबड्याच जाला ते. अजाबलो सो निळे बीन जावपाचे असले? निळे? निळे खंयचे? तांबडेच जावपाचे ते. हय मरे, दी ते आता. मरपाक कितलो फुल्ला पळय रे. ए राव राव राव, तायान बी वचशी. आता आनी कितें उरला तर? अरे एके बाटलेभर उदकान हे वखत घालपाक जाय. म्हणजे त्या वखतान उदक जाय. म्हाका दिसलें म्हाज्या वखतानूच उदक जाय म्हूण. तोंड कशेंच बंद करूं नाका, उक्तेच दवर. आ हे कितें? तुवेंच सांगला न्हय रे तोंड उक्तेच दवर म्हणून. ते हांवें तुका सांगला. ते ताका खंय खबर. ते ओश्शीत बी तेचे ताळ्यान. ओतलोच. कितें बडबडटा रघू? काय ना, कर तोंड उक्ते कर. आता सावकासायेन पिये. अरे अरे उस्तुरे बी वचत तुजे. देवा, म्हाका न्हीदशी येवपाक लागली. अरे हे कितें जालें? तो गुवळून पडलो. आता कितें करूं? भोग आतां कर्माची फळां. जितेपणी म्हजे केन्नाच आयकले ना. ते आतां कितें आयकतलो? रघु कितें येवजिला तुवें कितें तें? म्हज्या विशीं? मातशें पयलीं येवपाक जाय आसलें तूं. कित्याक रे? पयलो प्रयोग तुजेरूच करपाचो. सागर कितें करता हांगा तोंड जमनीक घासून? मेलो काय कितें रे? काय मरूंक बिरूंक ना तो. गुवो येवन पडला तो. कसो? शिला हाका आनी कोणी आपयले आतां. कितें करता गो हे? सोड सागराचो हात. सोंपता तुका? फाल्यां तोच हात म्हाज्या हातात दितलो आनी आयज तोच. रघू, सगळी आंगवण बरोवन दवर रे. तो सिद्धीर येतकूच हे विसरतले. उदक घेवन यो रे. राव रे, बरो हुस्को मगो. हांवें कितें केलें तर? हाचे तोंड पळयल्यार तुका 4 दीस जेवण वचना म्हणटाले. ते तूच न्हय गो? म्हणजे हांव कितें फट मारता तर? मागीर तूं ताचो हात धरून बसलेच कशें? आगो घुवळ आयिल्ली ताका. रघू नासलो तर हांगा? रघू रघू खंय पावलो हो? बाय खणटा काय कितें? वच बाय शिला भितर तूं. हांव घेवन येता उदक. व्हडलें म्हाज्या सागराक तूं उदक घेवन येतले? वचू दी ताका. हांव वता आनी खबरदार ताचो हात बी हातात घेशीत जाल्यार. आगो आगो तूं खंय वता? गेलें. राव म्हणटा आसतना गेलें. आतां तो सिद्धीर येतलो आनी जेका तो पयलीं पळयतलो. नाका, पिशे बी लागूंक ना मरे तुका? पिशेच लागला म्हाका तुज्या मोगाचे. कितें उलयता तुवें? ड्रीम गर्ल, तुज्या म्हज्या मदीं कित्याक ती पिडा? आगो तुका पिडा म्हणटा. कितें जालें गो? पिसावल्ले वरी कित्याक आड्डता? शिला कितें म्हणिल्लें म्हाका मातूय खपचें ना. सागर कितें उलयता तूं? पुरो आतां फकाणां बाबड्याची रडत बी ते. पयस पयस राव. तेकशी बी म्हाका तुज्या वासानूच वकारां येतात म्हाका. म्हज्या वासान तुका वकार येता? शिला, आमी ह्या घाणींतल्यान पयस खंय तरी या. नाका रे म्हाका छळू. हांव तुका छळटा काय तूं म्हाका छळटा गो? शिला, कसलो जादू केला तुवें म्हाज्या सागराचेर? हांव कित्याक जादू करतले? म्हाका कसली गरज? हाचे तोंड पळयल्यार 4 दीस अन्न वचना म्हाज्या पोटांत. पण तुका पळयल्या बगर म्हजें खाल्लेलें पचना. भायरी गे, सगळे पचतले. रघू, तूं मोन्यांनी कितें पळयत बसला? म्हाका गुवळ येवपाक पावल्या. तकली भेरेल्या म्हाजी. शिला, यो आमी चंद्राचेर या. मावान रॉकेट दवरला तुज्या? शिला, म्हाज्या बापायक वयर काड नाका, बरें जावचें ना. ते तुज्या बापायक वयर खंय काडटा? ते मावान म्हणटा. म्हणल्यार आपल्या बापायन म्हणटा. शी, लज दिसता म्हाका. तूं शे लजता? लजपाक जाय ते लजच ना. शिला सांग, कितें करूं तुज्या खातीर? चंद्र नखेत्रां हाडूं? हय हाड आनी घाल म्हाज्या कपळार. फुलता पळय फुलगे कशे. सागर पळय घामेला कसो तो. बरें दिसना जिवा? दोतोरागेर या. आगो दोतोरागेर न्हय, देव देवस्पणाचे पळय. तुवें पळयला तशें? तूं म्हजेर आरोप कर नाका गरजे भायले. गरजे भायले न्हय, त्याचे परिणाम पळयता न्हय उक्त्या दोळ्यांनी. हो आनी खंय गेलो? कोपाकूय येवंक ना अजून. कोपाक वागड जाय मरे. हांव आसा तो. चल बाटली काड, पार्टी करुया. हे नाटक चल्लां तें कितें उणें? सागर, खूब जालें आतां. मुकाट्यान म्हज्या फाटल्यान यो. परक्या फाटल्यान वचपाक अप्रूक खाण दवरूंक ना हांवें. हांव कोण परकी न्हय. साखरपुडो जाला आमचो. तुवें मुदी घाल्या म्हज्या बोटार. दिते काडून. कित्याक म्हणून? शिलाच्या पोटान घालपाक. सांबाळ गो त्या रेड्याक. हांव वता. म्हाका पळोवन बेश्टो जापूत जाता. मेनका, रंबा, म्हाका सोडून खंय वता गो तूं? मसनान वता जीव दिवपाक
येता हे आनी कितें विचारप जाले अगो राव गो हांवू येता राव रे हांवू येता तुज्या फाटल्यान अशें सोंपेपणी तुका हांव सोडचें ना अरे राव रे सागर अगो शिला राव गो अरे, हांवू तुका येता सांगले नाही माझ्या फाटल्यान येऊ नका म्हणून तुका सांगले मरे माझ्या फाटल्यान येऊ नका म्हणून. अरे अरे ही रिले खंय गेली रिले न्हय रॅली अख्ख्या गावान भोवून आपल्या मोगाचें प्रदर्शन करतली आणि परत हांगा येऊन तिचे रूपांतर सभेन जातले कसली सभा सागर म्हजे वखत घेऊन गेला परिणाम लेगीत सांगूंक रावलो ना अरे रे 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 तशें जाल्यार हांव वचपाक जाय आसलो तांच्या फाटल्यान भायल्या भायर म्हजें काम जावपाचें तू कोणा फाटल्यान धांवतलो आसलो रे कोणा फाटल्यान म्हणजे शिला फाटल्यान चान्सूच नासलो कित्याक शिला फाटल्यान सागर आसा सागरा फाटल्यान रेश्मा रेश्मा फाटल्यान हा आता तुका चान्स आसा शी ताचो साखरपुडो जाला साखरपुडो म्हटल्यार अर्धे लग्न कोणाच्या मनात कितें आसा ते कोण सांगतलो म्हज्या मनात जाल्यार फकत फॉर्मुला फॉर्मुला आनी फॉर्मुलाच आसा कितें फॉर्मुला फॉर्मुला खंयचो शिला शिला आनी शिला अशें म्हणटा हांव तुज्या तकल्यान दीस रात फॉर्मुलाच घुंवता काय कितें रे राव रे सागर हांव येता थंय रेश्मा आयलो गो धर रे ताका. शिला आणि शिला म्हणटा थंय आसा धावलो रेश्मा फाटल्यान रघु आयलो तू आनी खंय वतलो म्हाका एक सांग रे तू तरातराचे प्रयोग करीत बसता हे प्रयोग करताना तुका अचकीत अशा वखदाचो सोद लागलो जे घेतकीच मनुष्य अदृश्य जाता म्हळ्यार तू दुसऱ्यांक दिसना पूण तुका मात सगळे जाण दिसतात जाल्यार तू कितें करतलो म्हणजे बरो वापर संवसारान शांती हाडपाक ताचो अस्त्र कसो वापर करतलो आकांतवाद्यांची कट कारस्ताना मातये भरवण करतलो आनी ते वखद आतंकवाद्यांच्या हातांत लागले जाल्यार ह्याच खातीर हाचो फॉर्मुला हुलपून उडयलो बरें म्हाका एक सांग दुसऱ्याच्या मनांतले आयकुपाक येता अशा वखदाचो सोद तुका लागल्यार कितें करतलो ताचोय वापर संवसारीक शांतिकाये खातीर जावं येता पूण दर एकल्याच्या प्राविशीच्या अधिकाराचें कितें तोय सोद लाविल्लो तुवें आनीक कसले सोद लायिल्ले मनशाक अमरत्व मेळ्ळें जाल्यार सगळे सुखी जातले पूण ते रावतले खंय खातले कितें मात तरी विचार केला तुवें अरे तुका सांगलेले मरे माझ्या फाटल्यान येऊ नका म्हणून अरे राव रे सागर अरे राव रे सागर रॅली पावली कितें जालें रे दल्ली फाट कोण कोणा फाटल्यान धांवतात तेच कळनासलें शिला हांव धापेला खरेंच मारता पूण तुज्या मोगा खातीर आनीक कितलोय धांवन हांव तुज्या मोगा खातीर धांवताले ते कशें दिसले ना तुका रेश्मा पळय गो तो कसो पळयता म्हाका हातात हात धरून बसता तेन्ना अशें पळयना दिसता तो तुजे कडेन रघु तू समजाय रे तुज्या इश्टाक रेश्मा मरता ताचेर हे पटवून दी ताका आनी मनोज बाबडो तुजो मोग मेळोवपाक तुजे कडल्यान अपमान सोसून लेगीत वळा करता ते कशें दिसना तुका तुज्या मोगात हांव कुड्डे जाला रे परत ही उतरां तुज्या तोंडार आयली जाल्यार खऱ्यांनीच दोळे फुटतलो तुजे तू म्हजे दोळे फोड हातपाय कातर गोमटी मुरड पूण तुजो मोग करपाचें हांव कशेंच सोडचें ना शिला यो आमी खंय तरी पयस या रघु तो म्हजे विशीं नाका नाका ते उलयता आनी तूं मोन्यांनी आयकता हांव कितें करूं तूं आनी तो कितें तें पळोवन घेयात रघु हांव काय घेयात म्हाका पळोवन तुका कांयच जायना जाता तर म्हाका वखपाक येता हांव आत्ताच्या आतां वता आनी जीव दिता हांव सुट्टले एकदाचे ए हांव येता तुज्या वांगडा खंय जीव दिवपाक हांवूय येता जीव दिवपाक ना तुकाच जिखून घेवपाक हांव पळयतलें न्हय तूं ताका कसो जिखोन घेता तो तशें जाल्यार तूं यो हांवूच खंय वचना तुमीच वचात ओ शिट म्हजे खातीर घोटभर उदक मेळत मरतल्याच्या तोंडार उदक घालपाकूच जाय राव घेवन येता नाका चल्लें हांव उदक तरी घे मरच्या आदीं तरी हांव तुजे उपकार कित्याक घेव नाका जाल्यार नाका म्हजें कितें वता हय मरे ह्या फुडें हांव तुका केन्नाच दिसचें ना शिला राव गो राव शिला येता हांवूय येता तुज्या वांगडा. जीव सो जालो जातलोच कित्याक जावचो ना कित्याक जावचो न्हय लज नाशिल्लें खेट कशें जितलो पयस धांवडायता तितलेच लागीं येवपाक सोदता ते मोग करता तुजेर करता आसतले हांव खंय ना म्हणटा पूण म्हाका ताचो कुस्कोटा येदोय मोग ना मोग कर मरे पोराचो घर संवसाराक लाग उपरांत हे प्रयोगाचे भूत आपशीक तुजी फाट सुट्टले फूत जावन तूं म्हजे फाटीक कित्याक लागला कारण हातूंतलो धोको हांवें अणभवला तुका सोदूत लावपाचो आसा जाल्यार आनी कसलोय लाय उदका पासून चलपी मोटार सोदून काड प्रदूषण खेचून घेवपी यंत्र तयार कर
एका कुणग्यात भाताच्यो राशी पडटा अशें सारे तयार कर, पूण म्हजो फॉर्म्युला हुलपून उडय. पुरो हो विशय पुरो आता. तुका तुका फकत माझे पाशेच पळोवपाचे असता. गेलो म्हजी नेरवां चाळोवन गेलो. यो रे यो, आतां म्हाजी पाळी उलोवपाची. खंय नाच जालो आतां. गरजे भायर खरच काडपाक लायता म्हाका. तुजे कडेन उलयतना ताळो पुसून सुकता. बरें जालें आतां कडेन पेल्यान उदक तरी आसा. म्हजी तकली कित्याक गरगरूंक लागली. हे कितें जाता म्हाका. शाबास, पडलो मरे आडवो. आतां फकत शिला येवपाक जाय हांगा. रघु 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 आत्ता असलो खंय गेला न्ही हो. सोदूंक येत जाल्यार केन्नाच मेळना. साद तुगेलो ऐकून आयलो करचें कितें कळना. सगळ्या दिकांनी सोदले तुका तू सोदून लेगीत मेळना. रेशमा आता कित्याक आयलो म्हाज्या फाटल्यान. शिलान खोट मारून धाडून घातलो काय कितें. च्या हांव ताकाच तर सोदीत आयला. तुवें बी पळयला ताका. हांव कित्याक सांगू. जाणा मुगो रेशमा, ते मातशे लेगीत नोत्री आड गेल्यार जिवाक चुटमुटे पडटात. लज बी भाजून खाल्ल्या काय कितें रे. असो कसो बदललो रे तू. हांव चल्लो ताका सोदपाक. साद तुगेलो ऐकून आयलो करचें कितें कळना. गेलो म्हाका मरणाचे सुवादीन करून गेलो. रघु रघु खंय गेलो काय. हो पळय हांगाच न्हिदला. हांव आनी एक फुड्यात आसून इतलो वेळ म्हाका दिसूंक ना. मातसो कोपाक गेल्यार हे आनी खंयच्यान आयले तर. रघु उठ रे. सायबिणी तो उठल्यार तूं त्रासान पडटलें. रघु उठ रे आता. ताच्या रुपाक पळोवना काय. पळोवपाक कितलो सोबीत दिसता रे तू. हे पिसावलें. सागरा परत स्मार्ट. अशें मागीर सागराचेर मोग कसो केलो तर. सागरा पयलीं तूं मेळिल्लो जाल्यार हे कांयच तुकाच दिवपाचे. तुजेरूच हांव मोग करपाचे. साखरपुडो तुजेच कडेन जावपाचो आनी लग्न लेगीत. इश्टीन इश्टीन म्हणून केसान गळो कापता मगो म्हजो. खंय आसले गो तू. तुका कितें दिसले जीव दिलो म्हणून. जीव दिव तुजे दुस्मान. मागून बसला पळय ताका. शिला तो आतां शुद्धीर येतलो. ताच्या आदी ताका उदक हाडपाक भितर धाड. शिला चल भितर आनी उदक घेवन यो. घोळ्योन पडला दिसता तो. हांव कित्याक वचूं. तुका आनीक मोगाच्यो गजाली करपाक जाय. गजाली मारपाक तो शुद्धीर खंय आसा तर. तू तरी आसा हाडल्यार तरी जाता मगो. काय गरज ना. हांव कितें हातापायांनी अजून धरूंक ना. वेळ कसलो आनी तुमी झगडात कितें बसल्या. तो केन्नाय शुद्धीर येवपाक शकता. आगो तो शुद्धीर येता सो दिसता. तुवाच हांगाचे. ना जाल्यार तुका पळोवन तो परत घोळ्योन पडटलो. म्हाका न्हय तुका पळोवन. तशें जाल्यार हांव हांगाच बसून रावतलें. हांव म्हणून खंय वता तर. म्हाका पळोवपाकूच जाय मजा. मजा पळोवपाक हरकत ना, पूण ताची पयली नजर तुजेर पडल्यार धजा करून घेतली स्वताची. शिला आहा सोबीत सुंदर. पयली सारको शुद्धीर यो. हे सोबीत सुंदर. सोबीत सुंदर तुका म्हणना तो. खबर आसा तुका म्हणटा तो. हय मगो. मागीर तुज्या पोटान कित्याक दुखता तर. रघु तू म्हजी फकाणां बी करिना मरे. जिवाच्यान ना. तुका हांवें खंय खंय सोदले. बायत पळयले, व्हाळात पळयले. म्हाका केन्नाच तुवें अशें सोदलें ना. तुका कित्याक सोदतलो. तूं म्हजें कोण तर. आनी हे कोण तर तुजे. हो म्हजो मोग. सागर आसा तें सांबाळपाक कळना. उपरांत दुसऱ्यांच्या नांवान रडटा. आयकता म्हूण फुटके फोलीन कशें तोंड वाजयत रावला. तुजी आतां भाजीच करता. तुजी किसमूर करपाक म्हाका वगत लागतलो तर. चल भायर या. भायर कितें दवरला. हांगाच पळोवया तुजी ताकद. हांगा नाका. खंय कित्याक आपण कशें जगतलें हांव. खरें गो तुजें. हांगा सागर आसा. स्फोटार ना ना आमी भायरूच या. रघु ती दोगांय खंय धांवली. कुस्ती करपाक. तशें जाल्यार भंय ना. भायर कितें चल्ला. तुवें कितें पळयलें. रेशमा आनी शिला झगाडटात. कोण कोणाक मारतात. शिला रेशमाक मारता. रेशमाक शिला मारता. उपरांत शिला रेशमाक बडयता. रेशमाक शिला बडयता. तुम्ही वचनात फ्री स्टायल कुस्ती पळोवपाक. हो मेलो घर दवळपाक सोदता. वचूं नाका तुमी भायर. हांव खंयच वचचो ना. तुका मोग ना शिलाचो. हांव ताचेर मोग करता ताचे परस कितलेशेच पटींनी ते म्हजेर मोग करता. म्हज्या इतलो मोग कोणूच करपाक शकचो ना. शिला जाय कोणाक. कोणाक जाय. हांव म्हणटा हांव सर्तींतल्यान सरलो भायर. आतां तुमी कुस्ती लायत. कोण जिखता ताच्या गांवांत शिला घालतले माळ. कितें म्हणटा रघु. तुम्ही भायर सरशात जाल्यार हे घर कोल्याक मोकळें रान जातलें. ती
ती भायर झगडटात ती पुरो जाली ना आनी झगडी करून केन्ना कोणाचे काळीच जिखू येता तर म्हणजे भियाला मार तू हांव तयार आसा जिखता तोच खरो हिरो आणि हिरोच्याच गळ्यान हिरोईन माळ घालता शाबास हाका म्हणटात खरो मोगी मनोज चल भायर यो हांव सो कित्याक तू शिलाचे नदरेन विलन तुकाच भायर ताचे हुजीर जमनीर लोळयता बेश्टे झट मार नाका शिला मुखार तुकाच लज जातली हय चल यो म्हणतर भायर चल चल, पोवया चल, यो, पोवया. पोवया यो यो चल, पोवया. गेले दोगूय जीव जड जाल्ले वरी झगडपाक गेले कितें चल्ला तें म्हाका कांयच कळना जालां कितें तें तुका सांग माती माती सांग ना जाल्यार गोबर सांग पूण एकदां विचारून तरी पळय. सागर रेशमा बगर कसलोच विचार करपाक शकनासलो तो आयज रेशमाक सोडून शिला फाटल्यान कसो लागलो ताका तकली कित्याक खाजोवपाक जाय जाप सोंपी मरे. कसली ती काल मेरेन शिला तुका दोळ्या मुखार नाका आसले आनी आयज शिलाक लागून कितेंय करपाक तयार अशें कशें. हांव जाणाच आसलो तूं अशें कितें तरी सांगतलो म्हणून हेच खातीर हांव तुका सांगिनासलो. मातसो सुशागाद बस पळोवया तुजे कडेन आयज खूब गजाली मारीच्यो दिसता. तुज्यो सुक्यो गजाली आयकुचे परस भायर वचून फ्री स्टायल कुस्तीच पळयता. आयक रे म्हाका आनी काय आयकपाचें ना. गेलो पोरा तो फॉर्मुलाचो कागद लासून उडय आनी म्हाका एकदाची मुक्ती दी रे. ह्या न्ही रेशमा स्वताची तकली फुटल्यार तरी लेगीत खूब मार खाल्ल्या सागराक घेवन येता. सागर सावकासाई तुका झगडपाची कसली खुमखुमी आयली पळय तुजी दशा कितें जाल्या ती. शिला मेळना जाल्यार मरण सुद्धा पत्करीन हांव. शिला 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 आता कितें म्हणूया पिशेपणा. मोग म्हजो शिलाचेर आशिल्लो दोंगरा येतो मोग. बस घे उदक घे. शिलान दिल्यार वीख लेगीत घेन पूण तुज्या हातांतल्यान अमृत लेगीत घेवचो ना. म्हजे खातीर न्हय जाल्या शिला खातीर. शिला खातीर तर दी तर. सावकासायन पिया उस्तू दे वचत तुजी तो उरल्यार तुकाच पळोवन दीस काडीन हा. तुज्या दोळ्यांतली मोगाची नदर वचपाचो वगत आयला. सागर सागर कितें जाता तुका. रघु रघु यो रे बेगीन सागराक पळय घोळ येता. भियो नाका हो शुद्धीर येतकूच शिलाची मोगाची धुंदी देंवतली. कितें जालें हाका कितें जालें तुमकां खबर ना. सॉरी रेशमा म्हाका हाका मारपाचो नासलो. हांव गेल्लो ताचे कडल्यान मार घेवपाक पूण म्हज्या भितरलो सैतान कसो जागो जालो तें देवाकूच खबर. सागर सागर तुम्ही म्हाका अशें कितें पळयतात. कसली सुस्त न्हीद लागली जाणा. आतां तकली सामकी लो लो जाल्या आंग मात फोडटा. आनी जाणा म्हाका कसलें सपन पडलें तें आयकत जाल्यार तुमी हांसपाचे थारचे नात. सांग मरे. सपनांत हांव रेशमाक सोडून शिला फाटल्यानचो धांवता आनी तूं म्हजे कडल्यान मार खाता. हय हय पूण तुका कशें कळ्ळें म्हाज्या सपनांतलें. हेच सपन आमकांय पडिल्ले. चल हांव वता. तूं खंय चल्लें तर. शिला येतकच परत तेच सपन पडटले. परत म्हाका तूं धांवडोन घालतलो. ना आता तो तशें करचो ना. तुका धांवडोन घालपाक पिसवला हांव. साखरपुडो जाला मुगो आमचो. हे पळय शिला आयले. पाड पडू तूं आसा हांगा. म्हजें गो कित्याक पाड पडू. आमचें आतां रोखडेंच लग्न जावपाचें आसा. म्हज्या वांगडा लग्न जावचो ना तर. पिसावला काय कितें तूं. रेशमा आतांच भानार आयला तो. ताणें खंय भिरांकूळ सपन पळयलें. सांगिल्लें परत सांगू नाका. म्हजें कितें करता सांग मरे बापया. हांव तुजे कडेन कशेंच लग्न जावचें ना. नाका जावं तूं रघूच कडेन लग्न जा. देवाच्यान रघु आमी केन्ना करुया रे लग्न. इतल्यान म्हाका लग्न करप शक्य ना. म्हणजे म्हाका तूं असोच खेळत दवरतलो. आगो पयलीं म्हाजो प्रयोग यशस्वी जावनी उपरांत आमचें लग्न. उतर दिता तुका. असो कसलो तर तो प्रयोग. तो प्रयोग यशस्वी जाल्यार तुज्या मनान कितें आसा हाच्या मनान कितें आसा पात्रांवाच्या मनान कितें आसा तें कळटलें. अशें म्हणून केन्ना जाता तर. विज्ञानान सगळें शक्य आसा. आतां तो लाखांनी जोडटलो. लखपती जातलो तुजो घरकार. शी असलो कित्याक चुलीत घालपाक जाय तो प्रयोग. दुसऱ्यांच्या मनांतले समजून घेवपाक जी मजा आसा ती मजा हो प्रयोग ना करून दवरतलो तर. त्या पोराक कवळे ते ह्या घोड्याक कळटा जाल्यार पळय. प्रयोग म्हजे खातीर आसनात ते समाजाच्या फायद्या खातीर आसतात. तशें जाल्यार तुका एक गुपीक सांगता. गुपीत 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 हे कसले गुपीत. हांवें ह्या प्रयोगाचो फॉर्म्युला बरोवन दवरला. त्या कागदाक एक खाशेलें रसायन लायला. तो कागद जळोवन त्याचो गोबर ह्या सॉल्युशनान घाल. उपरांत हो प्रयोग 100% पुराय जातलो. हे पयलें सांगूंक कळनासलें. हांव पळोवपाक सोदतालो
म्हजो फॉर्म्युला दुसऱ्याच्या हातान पडल्यार तो हो प्रयोग पुराय करपाक शकता काय ना? रघु आता किती योजिता? एक मिनिट म्हजो प्रयोग पुराय जावपाक आता फकत कांय खीण उरल्यात. रघु हो कसलो कागद जळयता तूं? आणि ताचो गोबर ह्या सोल्युशनाचो घालता. सांभाळून रे, स्फोट बी जायत. वगी राव गो, बेश्टेच आमकां बेश्टोव नाका. रघु, हाचो पयलो प्रयोग तुजेर कर, कारण दुसऱ्याच्या मनातले कळटा काय ना ते तुकाच बरे कळटले. राव रघु, इल्ले म्हाका दवर. हांवें हे वखत म्हाका जाय म्हणून पयलींच सांगिल्ले. उगडास आसा मरे. पळय सोपयले ताणे ते. अरे अरे धरक ताका अरे, पडलो धर, पळय धर, तो. पडलो अरे पडटा तो. परत घोळाय दिशी दिसता. शिला तोंडार उदक तरी मार गो ताच्या. हय गो बाये, काय सुचानासले. दोळे उगड रे रघु, पळय म्हजे कडेन. अरे दोळे उक्त कर रे आणि म्हजें कल्याण कर रे. वगीर रावात. शुतीर येता तो. तुमचो बोबाळ आयकून कोलकोलूंक जातले ताका. सावकाश उठून बस. कितें जालें रे अचकीत तुका? घुवळशी आयली, एकदम सुस्त न्हीद पडली आणि एक मोवाळ सपन लेगीत. सपनान म्हूण हांव शिलाक लग्नाचें उतर दितां. म्हाका दिसता हो अजून सारको शुद्धीर येवंक ना. तकली सामकी लव जाली आतां. तशें जाल्यार आतां आयक म्हजो आतां वचपाचो वेळ आयला. तूं आतां खंय वता? पोरा, तुवें म्हजे मुक्तीची वाट उक्ती करून दिल्ल्या खातीर खूब खूब उपकारी हांव तुजो. हांवें कसले उपकार केले? सोद हे मनशाच्या कल्याणा खातीरूच आसता, पूण ताचो सदांच गैरवापर जाता. म्हाज्या फॉर्म्युलाचो प्रयोग करता करता तुका पयले नदरेन मोग जडपाच्या वखदाचो सोद लागलो. तुज्या ते लक्षांत येवंक ना, पूण ताचो बरो आनी वायट परिणाम तुवें पयलाच आसतलो. शिलाच्या मोगान तूं पडलो ते एक वेळ बरें आसा अशें म्हणूं येता, पूण रेशमाचे कितें हाल जावपाचे विचार केला तुवें? ह्या वखदान भरिल्लो संवसार मातये भरवण जावपाक कितलोसो वेळ लागतलो? म्हणजे ते सपन नासले? निखालस ना. तशें जाल्यार ते वखद हांव भायर उडयता आनी तो फॉर्म्युला लेगीत. ते वखद परत घेतिल्ल्यान तूं सारको भानार आयला आनी फॉर्म्युलाचे म्हणशी जाल्यार तो कागद तुवें तुज्याच हातान लासून उडयला. हांवें फॉर्म्युलाचो म्हज्याच हातांनी लासून गोबर केलो? कितें सांगता? आतां तुवें लाशिल्लो कागद फॉर्म्युलाचो आसलो? आतां केन्नाच हांव तुजे जिणेन येवचो ना. त्या कागदा खातीर म्हाजो जीव ह्या संवसारांत गुटमळटालो. बरें, वता हांव. चल्लो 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 चल्लो. अरे हे फासकेतलो फोटो नाच कसो जालो? अरे हय मरे, खंय गेलो काय? अरे ताका मुक्ती मेळ्ळी. गेलो तो. हॅलो. हॅलो, येस बॉस. काम जालें? नो बॉस. तुझ्याकडे ते काम जावचेंच ना. नो बॉस, तसलो कसलोच फॉर्म्युला रघू कडेन ना. तुमकां चुकीची म्हायती मेळ्ळ्यात. अशें? तूं आत्ताच्या आत्ता हांगा यो. येस बॉस, आतांच येता हांव चल्लो रे. आमी या मुगो आतां खंय? लग्नाची तयारी करपाक. बरें रे रघु, आमी भायर सरतात. चल या. शिला, तूं आतां वच घरा. हांव आतां खंयच वचचें ना. सांगिल्ल्या एका उतरान कळना तुका? आदी घरा वच. म्हाका ह्या घरान तुजी घरकान्न म्हणून येवपाचें आसलें. म्हाज्या नशिबात तें सुख ना जाल्यार तुका तरी कित्याक हांव दुशण दिवं? आगो पिशा, तूं हांगाच्यान वतले तेन्नाच तर तुका लग्न करून ह्या घरान हाडटलो न्हय. तुमी म्हणल्यार आमचे हे अशें.